बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. प्रितीच्या भयणी भावांनो, येवकार तुमकां समस्तांक ह्या शांत आनी पवित्र जाग्यार. आमचो आयचो विशय हांव एकलो ना, कित्याक म्हज्या सांगाता बाप आसा. आमच्या मोगा पासत जेजू आमचो सोमी कुर्सार मरून पुनर्जीवन जालो आनी दीस रात ह्या पवित्र संस्कारांत आपलें बिराड करून आसा. आमचे बेटेक तो रावता, आमकां मेळूंक तो सोदता. आमचे सोबें उलोवंक तो सोदता. आपलो मोगाचो अनुभव तो आमकां दिवंक आशेता. ह्याच जेजू आमच्या सोडवणदाराचो मोग अनुभवूंक आमी तयार जातना सगळीं दिंबी घालुया आनी ताका आमचे मोदें येवकार दिवन गीत गावुया. आर 31 साक्रामेंतांत रावलोल्या. आर 31. Sacramental Raulolia Mogacha Jesu Sacramental Raulolia Mogacha Jesu Ulpayamchi kalza tujas mogan Bogu kami Sasna Ulpayamchi kalza tujas mogan Bogu ami tuka Sasna Muncia soiban Ailolia Tevacha puta Muncia soiban Ailolia Tevacha puta Bosoy amka tushya Sheuna mesa Sauchak ami kori Tevachi burgi
saucia ami kori tevaci burgi. भोव मोगाच्या जेजू, ह्या वेळार तूं आमचे मोदें उंड्याच्या रुपान आसाय म्हूण आमी बाबार्थान सोत मानता आनी सगळे ल्हानविकायेन आनी भोक्तीन आमी तुका नमस्कार करता. जेजू आमच्या तारुका तुका पळोवंक आनी तुजे देवीक आसणें भोगूंक आमी कितलीं सुभागी. जेजू तूंच आमचो महासुर्य, आमकां काळोखांतलीं काडून सर्गीच्या राजाच्या परचळीत उजवाडांत भितर काडून तुजी कुशी जाली. ह्या तुज्या उजवाडाच्या प्रकाशान आमचें जिवीत तुंबोर आनी सर्वभोंवती तुजो उजवाड फांकयतल्यो तिवट्यो आमकां कोर. सगळीं आमी गीत गावया. Q5 बापा म्हज्या मोगाळा. बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा. म्हजें जिवीत तुज्या हातान सोडटा, तुका मानता तितलेंच कर म्हूण मागता. कितें करशी तुजो उपकार मानता, सगल्याक तयार सगळेंच मोगान घेता. बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा. तुजीच कुशी जावं दी म्हजे सोवेन, सोमेस मनशांक सगल्या रचना सोवेन. इतलें सुखी दादोस कालीज मोजें,
तुझे लागी आणि मागचे कितें बापा मोच्या मोगाला बापा मोच्या मोगाला बापा मोच्या मोगाला बापा मोच्या मोगाला मोसोवत्मो तुझ्या हातान घालता सगळ्या कालसान तुका देवा दिता कित्याक तुजो हांव सोड सोड मोग करता आनी म्हाका तुझे आदीन दिता बापा मोच्या मोगाला बापा मोच्या मोगाला बापा मोच्या मोगाला बापा मोच्या मोगाला स्तोत्राच्या पुस्तकांत 32 स्वरान पातकां विशीं आमकां अशें मेळटा. वगोस रावलोलो तेन्ना सगलो म्हजो जीव विरून गेल्लो. आख्खो दीस हुस्कार सुस्कार सोडीत आसलो. दीस रात तुजो हात म्हजेर जोर बसलोलो. पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव वळखून घेतलो. म्हजें पातक हांवें लिपोवन दवरलें ना आनी तुवें म्हजें पातक बक्षिल्लें. आमी सगळीं पातकी सायबा. पातकांत आमी बुडल्यांत. पूण संतानाचो संस्कार घेवंक आमी फाटीं सरता. आमी आमचीं पातकां घेवन वगीच रावता. जोड बार आमच्या काळजाचेर दवरता. आमकां बोगोस सायबा. फुडें स्तोत्रकार आमकां अशें म्हणटा. हांव तुका उपदेश दितलो. खंयची वाट धरची ती तुका दाखयतलो. म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्द दिवन हांव चलयतलो. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो. उजवाड म्हजे वाटेचो. आमच्या पावलांक देवाचें उतर आमकां उजवाड दिता. होच देवाच्या उतराचो आसरो घेवंक आमचीं काळजां मनां आयतीं करुया. सगळीं उबीं रावुया.
सुवाबाचें शुभ वर्तमान वोळ 29 आविस्फोर 16 वोळ 29 ते 30 ताच्या शिसांनी म्हणलें, आतां की तूं उगडापी उलयताय आनी कसलीच वपारी वापरिनाय. तूं सगळें जाणोय म्हूण आतां आमकां कळ्ळें आनी कोणेच कितेंच विचारची तुका गरज ना. ह्या पासत तूं देवातावन आयलाय म्हूण आमी बाबार दवरता. शिजून तांकां परतिपाळ केलो. आतां तरी तुमी बाबार दवरतात. असलो वेळ पावत आयलो, कोरेपणी तो पावलो, की तुमी सगळे आपआपले वाटेन शिपडटल्यात आनी म्हाका एकलोच सांडटल्यात. खरेंच म्हणल्यार हांव एकलो ना, कित्याक म्हज्या सांगाता बाप आसा. म्हजें सवें तुमकां शांती मेळचे खातीर हांव तुमचे कडेन ह्यो वस्तू उलयलां. संवसारांत तुमकां कोंत आसतलीच, पूण काळजीदार जायात, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलें. देवाचें उतोरें. देवाची व्हड उपकार. जेजूचें आख्खें जिवीत ताच्या बापाच्या मोगाची परगोटणी जावन गेलें. आपलें भौशीक जिवीत जेजून बापाच्या मोगाच्या संबंदान सारलें आनी ताच्याच मोगान रिगून मनशाचे सोडवणेचो वावर ताणें फुडें व्हेलो. आपल्या कोश्टा मरणाचो वेळ पावलो तेन्ना कितें घडचें आसलें तें सगळें जेजू आपल्या शिसांक सांगतालो. जायत्यांनी जेजूक मानून घेतलो जाल्यार जायत्यांनी ताका नाकारलो. ताच्यो शिकवण्यो नाकारल्यो. वेळ पावलो म्हूण ओळखून घेवन जेजून आपल्या शिसांचें मन उजवाडायता आनी सगळे शिपडटले आनी आपल्याक एकटो सांडटले म्हूण जेजू तांकां सांगता. पूण शिसांनी लेगीत सांडल्यार आपलो बाप आपल्या सांगाता आसा म्हूण जेजू बेस बरी जाणो आसलो. आपल्या बापाचे कुशे प्रमाणे आपूण जियेलो आनी ताची शिकवण ताणें परचेक परगोटली. आपल्या कोश्ट आनी धुमाळो सोंसूंक पडटलें म्हूण जेजूक खबर आसली. जेजू आपल्या बापाचो सांगात आलाशिरो, बळ आनी कृपा अणभवून काळजीदारपणी सगळें सोंसता. आपल्या उदाहरणा वरवीं आपल्या शिसांक जें कितें आपणें केलें तें तांणी करूंक जेजू तांकां फरमायता. कोश्टांतल्यान खरी शांती भोगूंक, काळजीदारपणान जिवंक आनी बापाचो सांगात अणभवूंक जेजू
आमच्या सोण लागीं मागता. ह्या आधुनीक काळार जेन्ना क्रिस्ती लोकांचेर जुल्म जातात तेन्ना आमचो बाबार्थ हालोना जावंक पूण काळजीदारपणी असल्या कोश्टांक फुडो करूंक त्याच बापाचो आसरो आमकां मागुया. आनी सगळीं आमी गीत गावुया. आसरो दी देवा Q3. आसरो दी देवा लिपूय म्हाका घालून तुज्या पाक्या सावली. आसरो दी देवा लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाक्या सावली. तूच म्हजो बरवासो तुजेर उस्पात येता. दुस्मान वेडो घालता तेन्ना वाटाय म्हाका तारोका. आसरो दी देवा लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाक्या सावली. आसरो दी देवा लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाक्या सावली. बोब मारता तुज्या नांवान तुजे कांकेन घे म्हाका. आवय जोशी आपल्या धाकट्यांक पावलांत आपल्या एकटायता. आसरो दी देवा लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाक्या सावली. आसरो दी देवा लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाक्या सावली. तीर म्हाका तुजेर विस्वास सोरी चलता लोकान. निर्मिनाका म्हजो विद्वास आयल्यार म्हजेर राखण. आसरो दी देवा लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाक्या सावली. आसरो दी देवा लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाक्या सावली. ह्या वेळार आमची कालती मागणी शिजू मुखार दवरुया. दोरेका मागणे फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. बापा तुजो आसरो सदांच आमची सवें आसूं दी. सगळीं म्हणुया. बापा तुजो आसरो सदांच आमचे सवें आसूं दी. जेजूच्या
शुभ वर्तमानाच्या मार्गार आख्खे क्रिस्ती पोरचेक सोलून व्हरूंक आमच्या भागिवंत बापाक, आमच्या गोवळी बापांक आनी सगळे यादनिकांक पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी धीर दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जो बाप, बापा तुजो आसरो सदांच आमचे सवे आसूं दी. देसा देसांनी भोव करून आमच्या देशांत ओनीत, दुर्बळकाय आनी बेगलोसार सोंपोवन एक नितीचो, शांतीचो आनी उदरगतीचो समाज घडोवन हाडूंक आमच्या सरकारी वडिलांक कोरे सेवे चाकरेचें मन आनी उर्बा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जो बाप, बापा तुजो आसरो सदांच आमचे सवे आसूं दी. आमच्या पिडेस्तांक भलायकी, वावराड्यांक फावो ती मजुरी, आवय बापायक मोगान आनी रीत रोविशीन भुरग्यांक वाडोवंक जायतें बळ आनी आमच्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक शिजू दाखयता ती वाट दवरूंक सुबां कुरपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जो बाप, बापा तुजो आसरो सदांच आमचे सवे आसूं दी. कोऱ्या क्रिस्ती धर्मा पोरमोणे आनी आदल्या भावार्थ्यां पोरी सगल्या लोकां मदें भावपणाचो मोग, गोडशेवतांचो हुस्को आनी पेल्याची सेवा वाडो म्हूण बापा लागीं मागुया. जो बाप, बापा तुजो आसरो सदांच आमचे सवे आसूं दी. आमच्या भावार्थाक लागून श्री क्रिस्ती बाबा भयणां दुमाळो पिडापीड सोंसतात. तांणी काळजीदारपणान आनी भियेनासतना आपल्या भावार्थाक तीर रावूंक तांकां पवित्र आत्म्याच्या बळान बोर म्हूण मागुया. जो बाप, बापा तुजो आसरो सदांच आमचे सवे आसूं दी. ओगेपणान आमची खासगी मागणी जेजू फुडें आमी दवरुया. जो बाप, बापा तुजो आसरो सदांच आमचे सवे आसूं दी. सगळीं दिंबी घालुया. सगळे आमचे काळजाचे आनी मनाचे ओत्रेक एक करून शिजूनच शिकयलोले मागणे सगळीं बराबर बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.